tumka sabre gajira swela moga chama buina kajan tan chorani chor dio bole koru mota man garoita tumka kire aaj jitlo lok sala koran tumka ek umed aile kishano sangbaje mota ro amcha tiatr madwa net an chalta aa tumcha lagi itli maafi magta an sadmatai urchan tumi manun getele mon chi don kathar amchi asli tatun ami aven 60,000 che setting kelele पण हांवें जायती ट्राय केली हे हॉलान भितर काडपाक हॉलाचे आमचे कमिटी मेंबर आसात तांकां सगळें खबर आसा ते हाडूंक जायना जाले हांगासर तर ते कांतारां आमी म्हटल्यात पूण सेटींग 60,000 दोन कांतारांक म्हज्यान दाखोवंक जावंक ना हांव तुमच्या लागीं माफी मागता आनी दुसरें म्हटल्यार नव्या भुरग्यांक सदांचेच भाशेन हांवें बालकाचेर हाडलेले आसात हेवूय पावटी हाडलेले आसात सदमदा तुमी तांकां उजले नदरेन पळयल्यात ताळ्यांनी तांकां तुमी शाबासकी दिल्या तुमकां काळजान तांक चड आनी चड घेवपणे करूं कोण सांगपाचें म्हटल्यार थँक्यू सांगपाचें म्हटल्यार पयलेच फावटी ह्या हॉलान हांवें तियात केला भायर म्हण थंयसर हांवें जायते फावटी केल्यात पूण हांगासर पयले फावटी हांव चड आनीक चड काळजान तांक चड आनीक चड देवपणे करूं म्हणटा आनीक शाबासकी दिता कोणूच तांकां शाबासकी फावो हे कमिटीचे मनीस आसात तांकां खरेंच हांव हांगासर 3-4 फावटी आयलां सेटिंगाच्या पासत तितलेय फावटी ताणें म्हाका बरो येवकार दिला हांव कोणाचेच नांवां घेयना एकल्या ते घेतल्या दुसऱ्या अकरा घेता पूण सगळे मेंबर आसात ते कमिटीचेच मेंबर न्हय जे वावुरता ते सगळे काळ जाणतान येवकार हांगासर दिला म्हाका सोसगावेलो क्रिस्तांव आसा म्हजो मागण्याचो आनी मिलाग्रीचो देवान तांचेर आनी तुमचे सगळ्यांचेर साबार वेसांव घालूं कित्याक आयज तुमकांच लागून हे तियात आमचे जिवे उरता तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं इश्टांनी हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑटी सिक्वेरा हे म्हज्या तियात्रान नासतालें तुमी वगतात ताका ताणें हांगासर खूब त्रास घेतलेले म्हज्या तियात्राक जावं तिकेटी विकपाचे जेवणाची बंदोबस्त करपाक सगळे वाटांनी जायते दीस जाले ते वावुरता आनी एकदम बरें प्रिंसिपल रिस्पेक्ट दिवपाक जेन्ना ते म्हाका नाचता ते आयज मेरेन पासून खंयचोरूय मेवल्यार सर आनी मॅडम म्हणून म्हजे घरकान्नीकूय ते बरे भाशेन येवकार दिता ताका आनी ताचे फॅमिलीकूय हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा त्याच बराबर रॅमसन आनी डॅनवर हे दोगूय भुरगे हांगासर वावुरल्यात ताका हांव काळजांत चड देव बरें करूं म्हणटा इश्वाणी काळजाची कलायतान अतियात तुमी बरे भाशेन पळयतात तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं काळजांत चड आनी चड देव बरें करूं थँक्यू